सगळ्यांचे स्वागत करता आणि आजचे पुढले कार्यक्रम चालू होईल. आमचो खासदार श्रीपाद भाऊ नाईक हेजी बायलेचे अकस्मात निधन झाल्याबद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता सगळ्या मेलाच्या वतीन आणि ताका श्रद्धांजली वायता आणि तिच्या आत्म्याक शांती मेळो हीच ईश्वरा कडेन प्रार्थना करता सगळ्या मेलाच्या लोकांच्या वतीन आणि तेजे आयुष्य बरे पद्दतीन तो बरो जावं म्हणून ही एक ईश्वराची प्रार्थना करता हांव. आणि 1 मिनिटाची आम्ही श्रद्धांजली अर्पण करता. हरिओम. नमस्कार योकार. हांव शुभम शिवोलकर, को कन्व्हेनर ऑफ मेळावली पंचक्रोशी ग्राम बचाव आंदोलन तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. आजचो मुद्दो आसा, आजची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मुद्दो आसा, एक सगळ्यांत व्हडलें कारण आसा. आमचे गोंय राज्याचे हेल्थ मिनिस्टर आनी आमचे वाठाराचे आमदार हांणी एक व्हिडिओ काडलेलो आसा आनी एक लेटर बीन केल्ली आसा अशें आमकां कळून आयिल्लें आसा आमच्या गोंय राज्याचे मुखेलमंत्र्याक की IIT ही स्क्रॅप करची. आनी तेंच्यांनी अशें म्हळेलें आसा की हे सगळे आपले भाव भयण आनी तांकां दुखलेले आपल्याक दुखले म्हणून. एक हास्या सारखे तेंच्यांनी ही गजाल केली आसा. फाटले 9 म्हयने आमकां असो त्रास दिल्लो आसा, आमी सगळे, तुमी सगळ्यांनी पळयला, आमी सगळ्यांनी भोगलेलो आसा. आनी आज सडनली असो कसो तांकां कळून येयलो हें समजून येना. एक विचार करण्यादायक सारको असो प्रश्न जावन आसा की आयजूच कशें कळ्ळें की आमकां दुखलें म्हणून तांकां, आयजूच कशें कळ्ळें की तांकां आमकां इतलो त्रास जालो म्हणून. खंय तरी एक कितें म्हटलें अशें म्हणटा दाल में कुछ काला है अशें दिसून येता. म्हटल्यार ते एक तेंचें अशें आसा की म्हणटात न्ही 100 चूहे खाये और बिल्ली हाज को जाय. अशें कितें काय म्हणून पयलीं आमकां मारप, आमकां धरप, आमचे ट्रान्सफरे मारप आनी मागीर येवन म्हणप की हां तुमकां दिसता जाल्यार आमी तुमचे सगळे रद्द करून दिवप म्हणून. खंय तरी पॉलिटिक्स खेळटा, खंय लोकांच्या दोळ्याक बेश्टें उदक लावन वता काय म्हणून. तुमकां खरेंच दाखोवपा म्हणल्यार आज आमी सत्य उलोवपाक, सत्य तुमच्या मुखार पयलीं आमी दाखयल्लें आसा, आज परत एकदा तुमकां दाखोवपाक सोदता. आमचे वाठाराचे आमदार जे आसा हांच्यांनी एक लेटर केल्लें ऑफिस ऑफ चीफ सेक्रेटरी हांकां. डेट जावन आसा 27/8/2019. लेटरान बरयल्लें आसा, रेफरन्स टू दी IIT प्रोजेक्ट डेट वी हॅव प्रपोज्ड इन द विलेज पंचायत इन सत्तरी तालुका. हांगा तुमी समजूंक शकता वी हॅव प्रपोज तांच्यांनी म्हणजे तांच्या स्वतांनीच प्रपोज केल्लें आसा. इट इज माय हंबल सबमिशन that we should give the total revenue lend of approx 13 lakhs to IIT. This is very important as IIT will bring total transformation and development in that area. I am informed that it has been finalized to 9 lakhs and maybe there are some other plans. So हातूनच कळून येता की ते पयलीं म्हणटाले तेंचे स्वतांनीच ते रिक्वेस्ट केल्ले गोंय सरकाराक की 9 लाखाच्या जाग्यार 13 लाख दिवचे. म्हळ्यार आमच्या पोटार आड येवपी हेच स्वता आशिल्ले आनी आज सांगता की आपूण आमच्या गांवच्या लोकां बरोबर, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांच्या बरोबर आसा. कशें? हो व्हडलो प्रश्न आसा. कितें आमकां फटयता, आमच्या 70च्या लोकांक फटोवपाक सोदता, जेन्ना की आमचे हे पुराय गोंय राज्याचे 70चे लोक सगळे आसा
हे आमच्या बरोबर आयिल्ले आसा तेन्ना तुमकां खंय तरी भंय दिसलो कित्याक आमकां भियेता आमकां फटोवपा सोदला. ताज्या नंतर सगळ्यांत फर्स्ट आमी हे सगळे आमच्या मिडिया बांधवाक दिवंक सोदता. हे तुमी लेटर पळोवंक शकता. आणि ताज्या नंतर इवन असं म्हणटा चीफ सेक्रेटरीक तो रिक्वेस्ट करता, रिक्वेस्टिंग द चीफ सेक्रेटरी टू काइंडली एक्झामिन अँड आय थिंक वी शूड गिव्ह द टोटल रेव्हेन्यू लँड available because the land will not be put to use. Requesting the chief secretary to please intervene and look into the matter so that we can intimate the IIT that the whole land of 13 lakhs could be given to them. It is a request from my side, so I do not know why it has come down to 9 lakhs. परत एकदा तो म्हणटा की कमी कित्याक घेतला, सगळीच आमची जागो घेवचो. म्हणजे आमकां पुरेपूर काबार करपाचो त्यांनी विचार केल्लो आसा. आमचे जे एसटी बांधव आसा तेंची जागो जावन आसा तांकां पुरेपूर काबार करपाची त्यांनी एक संदीच सोदलेली. आणि आज म्हणटा की आपले भाव आपले भयणा, खंयचे भाव खंयचे भयणा, स्वताच्याच घरान उजो पेटोवपा आयला. ताज्या नंतर कॅबिनेटाक त्यांनी नोट बरयल्लो आसा, हो बीन पळयात तुमी. कॅबिनेटाकूय त्यांनी नोट पावयल्लो आसा आणि तातूंतच सिमिलर त्यांनी मेन्शन केल्ले आसा. आणि तातूंत ते इवन मेन्शन करता की 67 बाय सोडून दिया एडजॉइनिंग पिन्स ऑफ लँड आसा एट मेजरिंग अबाउट 2.43 लॅक्स, सर्वे नंबर 74 बाय 14, 74 बाय 28 हाजी तुम्ही नोंद घेवचे आणि ते बी घेवचे म्हणून. आज आम्ही गोंय राज्याक आणि आमच्या सत्तरीचे खास करून सत्तरीच्या बांधवाक सांगूंक सोदता की आमचे जे MLA श्री विश्वजीत प्रताप सिंग राणे हे आमच्या एक इमोशन्सा बरोबर खेळ खेळपाक सोदता. आमकां एक फटोवपाक सोदता. आमकां जशें फटयता तशें पुरेपूर गोंय राज्याक आनी सत्तरीच्या बांधवाकूय फटोवपाक सोदता. अशें कित्याक? आज म्हणटा की आमी तुमचे बांधव, आनी जेन्ना आमकां ट्रान्सफरी काडल्यो, जेन्ना आमकां नोटिसी काडल्यो, फर्स्ट आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक सोदले तेन्ना आमकां उबारून येयले. तेन्ना खंय आशिल्ले तुमी? तेन्ना तुमच्या दोळ्यान हें येवच ना. तेन्ना तुमी कितें करताले? धृतराष्ट्राचे हे घेवन एक्टींग करपाक बशिल्ले काय म्हणून? कितें कांयच समजून येना. आमी हे पळय हो मेमोरंडम सुद्दां दिल्लो जितून 1200 लोकांचे सायनी आनी वयर आशिल्ल्यो. हातून सुद्दां तांकां तेंच्या सेक्रेटरी ब्लॉकाक आमी दिल्ले आसा. तुमी हे पळोवंक शकता. अशे अनेक गजाल्यो आसा जितून तांकां कळयल्ले आसा हाज्या आदीं, आनी आयज म्हणटा की ते आपल्याक खबरूच नाशिल्ले, अशें जालें, खबरूच नाशिल्लें तशें जालें. कित्याक 9 म्हयने 6 म्हयने जाले आमची बायलां रस्त्यार बसता, 9 म्हयने जाले आमी प्रोटेस्ट करता, ती अजून पर्यंत ताका समजूंक ना. इतले आमच्या मिडियाच्या बांधवान आमकां नजरेन हाडले तेय ताका समजून येवंक ना. कित्याक फोट उलयता? कित्याक ही फोटिंगपणां ही कसली? परत एकदा सांगूंक सोदता, आमी जे हे सत्तरीचे बांधव, मेळावलीचे लोक जे उठल्या हे हांगाच ओगी रावचे ना. जेदा म्हटल्यार IIT रद्द जायना, जेदा म्हटल्यार आमकां ऑफिशियली कळना की IIT रद्द जाली, त्याच्या नंतर जो जागो IIT ट्रान्सफर जाला फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणून तेंच्यांनी म्हटला. हे पळयात, हांगा पळोवंक शकता तुमी, बरे बोल्डली तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा फ्री ऑफ कॉस्ट. तो परत आमच्या नांवार येना, आमच्या पॉझेशनां आमच्या नांवार क्लास 1 प्रॉपरली जायना, तेदा म्हटल्यार आमी ओगी रावचे ना. आमी म्हणटा जनशक्ती, हांगा जनशक्तीचे खंय तरी मरण जाल्लें आसा. जनशक्ती जेन्ना आमी दाखोवन दिले, म्हटल्यार आमी जे सत्तरीचे बांधव एक कडेन आयले तेन्नाच खंय तरी ताका भंय दिसलो असो दिसून येता. म्हटल्यार फुडले जे MLAचे इलेक्शन आसतले, कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इलेक्शन आसतले, खंय तरी ताका धोकादायक अशें दिसलें म्हणून तो आयज हे स्टेटमेंट काडलो. ना जाल्यार 9 म्हयने आमी इतले जे कितें केलें ते दोळ्याक दिश्टीत पडूं नाशिल्लें. आयज जे आमी सत्तरीचे लोक उबे रावल्ले आसा, एक चेतावणी दिवपाक सोदता एका, जेदा म्हटल्यार आमची लँड रायट्स इश्यू जो आसा हो सॉर्ट आउट जायना, आनी जे आमचे कलमां लायल्या ती परत रिवोक जायना, जेदा म्हटल्यार IIT हांगसरल्यान रद्द जायना, आनी जेदा म्हटल्यार आमच्या लोकांक जे ट्रान्सफरी काडल्या, जो त्रास दिला हो बंद जायना. आनी आमचो एक बांधव आसा ST बांधव सिद्धू गांवकर, हाजेरूय तेणीन स्वताहून नोट काडलेलो आसा. हो पळयात तुमी, जेणीन तो कलेक्टराक तेणी दिल्लो आसा, नोट बरयल्लो आसा. जो समज फाटीं घेयना तेन्ना म्हटल्यार आमी ओगी रावचे ना. ह्या नोटान तेणी बरयल्लें आसा, दिस इज विथ रेफरन्स टू दी इलिगली एन्क्रोचमेंट
in the government land by Mr. Shiddho Gavkar at Melavli Murmune Valpai, Sattari. The said property bearing survey number 56/6 is situated Melavli village. It is very important that action is taken against Mr. Shiddho Gavkar, Melavli Murmune. अशें कित्याक आनी हाजे सकयलो तुमकां सांगता विश्वजीत पी राणे, मिनिस्टर हेल्थ स्किल डेव्हलपमेंट इंडस्ट्रीज अँड वुमन अँड चाइल्ड डेव्हलपमेंट गोवा. म्हटल्यार आपल्याक जी पावर मेळ्ळा ती पावर खंय तरी लोकांक त्रास करपा खातीर त्यांनी यूज केल्लो आसा. जी पावर आमच्या गोंय सरकारान ताका दिल्ली आसा एज अ हेल्थ मिनिस्टर, मिनिस्ट्री जी ताका मेळिल्ली आसा ती आमच्या गोंयच्या बांधवाच्या अगेन्स्ट कितें तरी यूज केल्लो आसा. तुम्ही परत एकदा नोंद करून घेऊ शकता की आमकां खंय तरी त्रास करपा खातीर ही मिनिस्ट्रीचे त्यांनी यूज करून घेतलो आसा. तितलेच म्हणल्यार तो ओगी रावंक ना. त्यांनी आपल्या लेटर हेडीच्या खाली परत एकदा त्यांनी कंप्लेन केली आसा. पळोवं शकता विश्वजीत पी राणे हेतून त्यांनी परत मेन्शन केले आसा की शिद्धू गांवकाराचेर त्यांनी कंप्लेन करची म्हणून आणि तेजे बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची. ह्या फायलीन पुराय डॉक्युमेंट्स आसा. 45 years अँड अबाव तेजे एन्क्रोचमेंट म्हणून आसा. सुप्रीम कोर्टाची SCची एक सुप्रीम कोर्टाचे रेखरेख अशें म्हटलेलें आसा की काही वर्षानंतर समज तुमचे तेजेर पोजेशन आसा ती तुमच्या अंडर येता, तुमचे कडेन तेजी ओनरशीप येता. हे सगळे आसतना सुद्दां आमच्या लोकांचेर हो अन्याय कित्याक हो प्रश्न व्हडलो आसा. 70 लोकांचो हो प्रश्न आसा. आमी कितें भटकी न्ही. आमी गोंय लिबरेट जावच्या पयलींसान सुद्दां हांगा आसा. गोंय लिबरेशनाक आमी वावुरलेले आसा. बंड करपी वाळपयकार म्हणटात, सत्तरीकार म्हणटा. जाल्यार आमचे जागे आमच्या नांवार कित्याक ना हो प्रश्न पुरेपूर सगळे हे गोंय राज्याक विचारूंक गेल्लो आसा. आमी सत्तरीच्या वतीन, मेळवलीच्या वतीन आयज गोंय राज्याक आनी आमचे हे आमदाराक विचारता की तुमी पयलीं ह्या लेटराचेर हे जे लेटर हो जो नोट काडला हाजो रिस्पॉन्स तुमी फाल्यांच्या फाल्यां दिवचो आनी मागीर तुमी सांगचे आमी तुजे भाव काय भयण कितें ते. पयलीं आमचेर अन्याय करात आनी मागीर म्हणा आमी आमचेच भाव आमचेच भयणी. हो अन्याय आमी सोसून घेवचे ना. तुमकां सरळ सरळ सांगता हो अन्याय आमचे 70चे लोक सोसून घेवचे ना. हो जो नोट आसा हो समज तुवें बरोवंक ना, तुमी बरोवंक ना जाल्यार प्रूफ करून दाखोवचो आनी सांगचें गव्हर्मेंटाचेर केस करून दाखोवची. तुमी हेचेर तुमी केस करात की तुमी हो नोट बरोवंक ना म्हणून, हो चुकीचो आसा म्हणून. आनी समज खरो हो तुमी बरयला जाल्यार हेचेर तुमी फाल्यांच्या फाल्यांच रिप्लाय दिवंक जाय अशी आमची तुमचे कडेन मागणी आसा. लता गांवकर ही हँडिकॅप्ड वुमन आसा, तेजेरूय तुमी एक्शन घेतलेलो आसा. अशें कित्याक? ही बाबडी लता गांवकर आमच्या गांवच्या एक बालवाडीन काम करपी, तिजेरूय तुमी अन्याय केलो असो कित्याक? अजून पर्यंत तिका न्याय दिवंक शकले ना तुमी. तिजेरूय तुमी बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवंक जाय अशी आमची मागणी आसा. समज घेना जाल्यारूय तुमकां आमचे ST जे बांधव आसा तांकां आमी पुरेपूर आव्हान करतात की तुमी पळोवन घेवचें, तुमी हेजेर एक्शन घेवचो आनी आमच्या गोंय सरकाराक तुमी कळोवन दिवचें की आमच्या ST बांधवाक पुराय त्रास जाल्लो आसा. हो तुमी तेजेर एक्शन घेतलेच म्हणून सांगूंक जाय. जे कोण रावल्ले आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी वयर उबा रावचें आनी आमच्या मेळावच्या लोकांक तुमी साथ दिवचो. पण हो तुमचो प्रोटेस्ट आतां सगळो चालूच उरतलो. जेदा म्हटल्यार आमकां न्याय म्हणना आमी कशेंच ओगी रावचे ना. एक स्टेटमेंट काडले म्हणून आमी ओगी रावचेच ना. आमकां खरेंच कितें तें कळना. एक अजून पर्यंत म्हटल्यार स्टार्टिंगसून आतां पर्यंत आमकां जो त्रास केलो तेजेर न्याय मेळना तेदा म्हटल्यार आमी ओगी रावचे ना. म्हणजे बेजिकली तुमच्या ट्रान्सफरी म्हण आनी कितें खंयच्यो खंयच्यो गजाली आहा भितून? ट्रान्सफरीच्या कोतान लोकांचेर कंप्लेनी घातलेल्यो आसा. आमचे स्वताच अटेम्प्ट टू मर्डरी केसी घातलेल्यो आसा. हे सगळ्यो जेदा म्हटल्यार रिवोक जायना आनी तेजेर बेगीनच्या बेगीन कारवाई करना तेदा म्हटल्यार आमी ओगी रावचे ना. आनी PI इकोस्कर हांचेरूय आमी खास करून उलयता. PI इकोस्कर हांणी आमच्या बायलांचेर आमच्या आवयचेर पांय दवरला. आमच्या आवयच्या पोटाचेर पांय दवरला म्हटल्यार आमच्या देवी मातेचेर पांय दवरल्या सारको आलो. तेका जेदा म्हटल्यार टर्मिनेट करना आमी तेदा म्हटल्यार ओगी रावचे ना. आनी आमचे हे वाळपयचे आमचे 70चे बांधव जेंच्यांनी आमकां साथ दिल्लो आसा तेंचे नांव घेता. तेंचे आमी आभार व्यक्त करता.
सगळे जे वाळपयचे बांधव 70चे बांधव आसात तेंचे सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करता. धामशे गांव, गुळेली गांव, खोतोडे गांव, मावशी गांव, शिरसोडे गांव, सालेली गांव, बाराजण गांव, करंजाळे गांव, कुमठोळ गांव, शिरसावड्डे गांव, सावर्डे, तारीर गांव, कुडणे गांव, करमळी गांव, कुडशे गांव, करमळी बुद्रुक गांव आणि हेर जे गांव जेंच्यांनी आमकां सोशल मिडिया थ्रू कळयले आसा आणि गोंय राज्यासून सगळे वाठारांतल्यान जेंचे कोणी आमकां कळयले आसा तेंचे सगळ्यांचे आमी आभार व्यक्त करता. धन्यवाद. ही सगळे फुल फाईल सिद्धू गावकर आमच्या एसटीचो बांधव तो